भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 12 verse 46 João प्रमाणे शुभ वार्तान 22:12 वळी 40:9 ह्या सकाळीच्या वेळार निमाण्या ब्रेस्तरा आमकां देवाचे उतर म्हणटा की हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. हे सकाळी आमी अर्घा दिवया. प्रत्येक भाग्यवंत आपल्या निमाण्या ब्रेस्तरा आज आमी आसा. आज आमचे काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत सोम्याच्या हातान समर्पीत करया. आयचो दीस आमी सोम्याच्या हातान समर्पीत करया. ताची निरंतर काकूत आमी अनुभव करया. ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया. हे निमाण्या ब्रेस्तरा आमी एकामेकाक बक्षया आनी एकामेकाचो मोग करया. जसो हांवें तुमचो मोग केला तशेंच तुमी करा. जसो हांवें एकामेकाचो मोग केला तुमचो मोग केला तशेंच तुमी करा. हे सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक अर्घा दिवया. वाकणया दिनवासिया गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी स्तुती करी. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो. मोग करच्या दिता हांव उलो. हांवें तुमचो मोग केलो. म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो. मोग करच्या दिता हांव उलो. मोग करूं एकामेकाचो. सोम्या तुवें केलाय तसो. सेवक जावच्या पेल्यांचो. सोम्या आदार दी कुरपेचो. मोग करूं एकामेकाचो. सोम्या तुवें केलाय तसो. सेवक जावच्या पेल्यांचो. सोम्या आदार दी कुरपेचो. ह्या
सकाळच्या वेळा देवाक आजार गायत असताना अंगाची 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया ताका आम्ही स्तुती करूया. My name is Swela Vanda DaCosta. I'm from Goa. I had an exam which I had to answer, and the exam didn't go well. Then my mother sent a petition to Brother Prakash. Then Brother Prakash gave the word of God, that is Psalms 55:22. Cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved. Also Psalm 72:12. For He delivers the needy when He calls the poor and him who has no helper. This we kept saying and kept praying continuously, and miraculously I passed the exam. And I would like to say thank you to Brother Prakash and his team, Divine Retreat Center. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव पॅट्सी डिसोजा. हांव मुंबयतावन. हांव म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव पयल्यान पयले धन्य देवाक अर्घा दिवंक आशेतां. OET एग्जाम प्रिपेर करून आसतना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केल्ली म्हजे पसोत मागूंक, आनी तांणी म्हाका आयजाया 41:13 वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांय ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसल्यां. धन्य देवान म्हजे मागणे आयकले आनी हांवें एग्जाम क्लियर केले. येदे व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घा दितां, आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाकय देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. या सकाळच्या 5 बासोनी आम्ही जण एकले उसान म्हणया वेळार साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो धीर म्हजे भितर घाल. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांवें संवसारीक मुसवान कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळो काळ उरचो ना. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. हांव आयला ताका जिवीत मेळो म्हण, बरो वंताच्या मापात ते मेळो म्हण. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. हांव बरो गोडी बकरा पासून आपलो जीव दिता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7. तुम्ही म्हजे औषध जाल्यार आनी म्हजे उदरांत तुमचे रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितें दिवं मागशात ते तुमकां मेळटलें. ह्या वेळार 2 टेस्टिमनी आसा, आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. My name is Crescencia Crasto. I would like to praise God for all the blessings that He has showered on me and my family. This week, my younger brothers and sister fell sick. I prayed to Jesus to heal them during the Eucharistic blessings. Now they are fine. I was also got cold and scared. I won't be able to go to school as due to COVID. If someone gets cold, he is not allowed to go to school. I repeated the word of God, Somya Makabaruko, Aniham Bari Zatali many times. When I woke up in the morning, I was fine and went to school. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. म्हजें नांव विणा. हांव म्हजी सक्स दिवंक आशेतां. म्हाका एक ल्हानशी सर्जरी आसली आनी त्या वेळार म्हाका बस्तो भंय दिसलें आनी म्हाका इल्लीशी BP आसली आनी ती नॉर्मल घेवच्या खातीर हांवें मागलें आनी म्हजें ऑपरेशनय बऱ्या तरान जालें. आनी त्या वेळार म्हज्या भुरग्यांक इल्लेशें हुशार नासलेलें, ताप आनी आसलो आनी त्या वेळार हांव हर एका म्हजी BP नॉर्मलाक येवंक, म्हजी सर्जरी बरी करून जावंक आनी म्हज्या भुरग्यांक बरी भलायकी दिवंक हांव देवा कडेन मागलें आनी सरू बऱ्या तरान जालें आनी म्हजी भुरगीं हुशार आसात. देखून देवाक जावं अर्गां. म्हज्या मोगाचें ह्या मोठव्या नियाळाक आमी आज ह्या निमाण्या बिरेस्तराच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी सांजेच्या मिसाक तयारी करन आसा. 40 दीस आमी उपास मागणे रितीऱ्यो देवाचे तर कंटिन्यू आयकून आसल्या. आनी म्हज्या आज निमाणो बिरेस्तार, फाल्यां निमाणो शुक्रार, परवा आलेलो शेनवार विशेश 3 दीस जावन आसात. हांव इस्रायल काम करनासतना
अपुरबायेनं आमी त्या स्वत अनुभव केले घडीत थोडी आसात. तांचे पेसक लागीं येता आसता. पेसक येता आसतना एक हप्तो आमच्या इस्रायल आसल्या बाबीणें कळीत आसा. इवन आमी थंय आसलो म्हाका कळीत आसा. आमकां चड काम 5 घंटे काम आसले वय जाल्यार त्या दिसांनी आमकां 8 घंटे 10 घंटे काम आमकां बारीक खुशी. कित्याक म्हणल्यार आमकां चड पयशे मेळटा. घंट्याक पयशे मेळटा 50 शेकेल. इवन आमकां चड मेळटा. इवन बारीक खुशी जातली आमकां. कित्याक म्हणल्यार पेसकाच्या दिसा आमकां एक्स्ट्रा काम म्हणल्यार सांजे 6 वरां घरा येवचे राती 10 वरां 12 वरां एक्स्ट्रा काम म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी जण एकले आमी त्या सुद्दां हांव घर काम करनासलो. म्हज्या मोगाचें न्हू. तांच्या घरांत अशी एक गडीत आसतात की खंयची खमीर असली वस्तू दवरूंक ना. खमीर असली वस्तू दवरूंक ना. सगळे ब्रेड जावं दी पिता जावं दी खमीर सगळें नितळ करूंक जाय. एक सुवात इल्लें कितें आसता तें कान नितळ करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार पेसकाच्या पयले तांकां सगळें घर नितळ जावंक जाय. हांव सुमार 10-11 वर्सां काम करनासलो. त्या सुवातेर सगळें नितळ आनी आसली पुरो वस्तू आमकां दिताली ती व्हरा म्हणून. आमकां बारीक खुशी. आमकां कळीत नासलें. म्हणल्यार म्हाका आतां कळटा तांचे विशय कितें म्हणल्यार बारी खंयचेय खमीर असली वस्त आसूंक नजो. पेसक बापूरबायन आचरण करचें. तांणी खमीर नासता आसतना ब्रेड त्या दिसा खमीर नातली पिता यूज करतात पेसकाक. ते म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या 40 दिसा आमी जायती वस्तू खमीर असली आमी भायर घाला. खंयची खमीर म्हणल्यार कितें फुगा जावची वस्त जावं फुरो आमी फुगल्या रागान फुगल्या द्वेशान फुगल्या मोसरान फुगल्या अहंकारान ती सगळी ह्या दिसांनी आमी नितळ केला. भायर गेला. रितीर आयकून जावं फुरो देवाची उतर आयकून खंय जावं फुरो हांगाच म्हणे खंय रितीर आयकून शर्मावांत मागण्या विधींत हे सगळी खमीर असली वस्तू आमी भायर गेला. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी नितळ जाल्या. त्या खातीर आज आमकां जेजू एक व्हरतो संदेश दिवन आसा. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34 पळया. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. तुमी एकामेकाचो सांजेच्या वेळार याजाक आज शिसांचे पांय धुल्ल्या बरी तुमकां आज पांय धुवन आसतले पांय धुतले. आज भोव आपुरबायची सेरेमनी. म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून मुस्ताकी काडली. पेंटाक तुवालो बांदलो आनी आपल्या शिसांचे तेणें पांय धुले. आपल्या शिसांचे परतून वाचचे. आनी ते एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग करा. म्हज्या मोगाचें न्हू मोग म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू मोगान शिराप न्हय. मोगान स्वार्थ न्हय. जेजू निस्वार्थपणान म्हज्या मोगाचें न्हू पळय आपल्या शिसाचे पांय धुले. जसे हांवें केला तशें तुमी करा. जसेच हांवें केला. म्हज्या मोगाचें न्हू तांतू आसलो पेद्रू. म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू कळीत आसता तो नेकारतलो म्हणून 3 फावटी कोंब्यान 7 करच्यो नेकारतो पयले जेजून सांगला. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू कळीत आसले की जुदास घात करतलो म्हणून सगळ्यांचे जेजून पांय धुले. आनी जसे हांवें केला तशेंच तुमी करा. आज निमाण्या ब्रेस्तारा आमकां अनेक अवकाश अजून एक दीस आसा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे सेवेन निस्वार्थी सेवा आज आमी करया. कोणाकी स्वार्थपणान चलयल्यार आमी पश्चाताप पावया आनी तांचे कडेन राजी जावया. आज जावफ्रो म्हजो मोग केल्ल्याचो मात मोग केल्लो वयस जाल्यार म्हाका दुर्सातल्यांचो हांवें दुर्सोन तांच्या रागान आसा वयस जाल्यार आज तांकां फोन करून उलय. आमकां सांज पर्यंत टायम आसा. ही सेरेमनी सांजेचे सेरेमनी पर्यंत आमकां वेळ आसा. ह्या सेरेमनींत आज आमी भाग घेता आसतना एक नितळ काळीज आमच्या भितर ती खमीर असली वस्तू कशें त्या घरांनी आमी क्लीन करता आसतना सोदून क्लीन करून खमीर असली ब्रेड जावं दी पिता जावं दी खमीर असली वस्तू भायर उडयला. तशेंच आनीकय म्हणी आमच्या भितर खमीर असली फुगासांवाची वस्त ती जावन आसा. आमच्या भितर आणखी मनोभेद थंड इराराय जांफ्रो मोसोर जांफ्रो आनीकची पातकाची सवय काण आसा जाल्यार काण उडया. आज आमी
त्या पंक्ती रावया. जेजू आमकां आज आमच्या लागीं आसता, येता, मात्र न्ही आज आमचे भितर तो पळयता आनी कमी आसली वस्त सगळी भायर उडयला. आज हो म्हज्या मोग आसूं, म्हज्या मोगाचो न्हू, जशें हांवें केलां तशें तुमी करा. परतून वाच्या जॉन 13:34. एक नवो उपदेश हांव एक तुमकां नवो दिता, उपदेश आज हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो केलो जसो हांवें तुमचो केलो तशें तुमी एकामेकाचो तशेंच मोग तुमी करा. एकामेका जशें हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हजो मोग करूना जावं फुरो, म्हजे तोंड पयस आसल्यार जावं फुरो, जाल्यार निरंतर हांवें तुमचो मोग केला. तशेंच तुमी एकामेकाचो मोग करा. हांवें पंक्तीर जुदासोय मोग केलो, पेद्रूचो मोग केलो, सगळ्यांचो एका रितीर मोग केला. तशेंच तुमी आज तेच करा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू अपूर्वायचो संदेश जावन सामका 1 John 4:7. मोगाचे न्हू मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करूया, आमी एकामेकाचो मोग करूया. कित्याक मोग देवातावन येता. कित्याक मोग देवातावन आयला आनी जेजून तो आमकां शिकयला. आज प्रत्येक तन अपूर्वायेन आमची दिश्ट कांसोवया. आज निमाण्याच्या जेवणाच्या वेळार, आज ह्या सेरेमनीच्या वेळार कशें जेजून आपल्या शिसाचे पांय धुले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पांय धुता एक घडी अनुभव करया. त्या सुद्दां हांव आसा वयस जाल्यार एक घडी उडास करया. म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्यान पयले हे नियाळ करन आमकां आमी नितळ करया. मुखार जो कोण मोग करता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. तो देवाचो भुरगो. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. कित्याक देव आमचो मोग करता आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडले आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्तान आमच्या सडवंदारान आमच्या जीवदातारान म्हणलें की जसो हांवें केला तशेंच तुमी करा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जेम्स 2:8 पळय घडी बरं. पवित्र पुस्तक सरी जावन पवित्र पुस्तक सरी जावन तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. तुजो करताय तशेंच तुज्या पेलांचो मोग. पवित्र पुस्तक सरी जावन कशें तुजो तूं मोग करताय तशेंच तुज्या पेलांचो तूं मोग कर. म्हण दिल्लो श्रेष्ठ कायदे तुमी पाळटा जाल्यार तुमी बरी. तुमी बरी. पळय परतून इकडे बऱ्या सुटान वाचचे आमी. पवित्र पुस्तकाक सरी जावन तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हण दिल्लो श्रेष्ठ कायदो तुमी पाळटा जाल्यार तुमी बरी. परतून इकडे वाचचे आमी सगळे सांगात त्या भयणी सांगात आमी रिपीट कर म्हणया. पवित्र पुस्तकाक सरी जावन पवित्र पुस्तक सरी जावन तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हण तुजो करताय तशें तुज्या पेलांचो मोग कर म्हण दिल्लो श्रेष्ठ कायदो तुमी पाळटा जाल्यार दिल्लो श्रेष्ठ कायदो तुमी पाळटा जाल्यार तुमी बरी. तुमी बरी. पळय म्हज्या भय तुमी बरी. आज बरो देव हर एक आपल्या भुरग्यांचेर बरो देव बरी बेसांवां देंवयता. त्या खातीर आमी त्या देवाच्या मोगाची जावन आसा. तुमी बरी. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सुम्या मानता तशी जिबी जिवंक जाय. आज जुने आमकां वेळ आसा आमी नितळ जावया. आज आमी खालती जावया. एकामेकाची सेवाक जावया. जशें सोम्यान सेवा केली तशेंच आमी आज एकामेकाची सेवाक जावया. परतून Ephesians 5:2 क्रिस्तान आमचो मोग केलो. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसंत आनी आपणाकच आमच्या पसंत देवाक मानवाले सुवासीक बलिदान कसो सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. तशेंच तुमी मोगांची येया. तशेंच तुमी मोगांची येया. तशेंच तुमी मोगांची येया. तशेंच तुमी मोगांची येया. खंयचे म्हणे कारण सोदून काडा आनी तांचे लागीं उलया. कांयच नाल्यार सांगा आज निमाणो ब्रेस्तार म्हज्या जिवितान खंय हांवें तुका दुखयला, तुका नाका जाल्ली उतरां म्हणला, प्लीज म्हाका बक्षी. कित्याक हांव तुजो मोग करता. जी कितें गडीस जाला डिलीट करून सोडा. सांगा एक घडी आज एक चान्स अवकाश आमकां उलया. हो संदेश आज सांजेच्या मिसाच्या बलिदानात आमी भाग घेवच्या पयले म्हज्या मोगाचे न्हू आज तो युक्रिस्तांतलो जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत येवंक आशिल्लो आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमची जिबी जेजूक भेटोवया. जशें हांवें केला तशेंच तुमी करा. आज आमी करया. आमी एकामेकाची सेवाक जावया. आमी मोग केल्ल्याचोच मोग करचो न्हय. आमी कोणा दुरसालां, कोणें आमकां दुरसालां, कोण आमचेर उलयनात, कोणा लागीं आमी उलयनात, एक फोन कॉल करा. आमकां कोणाकी मनशाक पळोवंक न्हय. जेजूचे दिश्ट कांचोवया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जशें तें जेजून केलां
तशेंच आमी करया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया, आमच्या दोळ्या आमी धांपया. मोगाळा जेजू, आज म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारतां. ह्या निमाण्याच्या निमाण्या जेवणाचे पर्यंत उठलोय, आपल्या शिसांचे तुवें पांय धुलाय. जेजू, आज म्हजे भितर थोडी खमीराची वस्त आसता, फुगासांवाची वस्त, ती जावन आसा म्हजो अहंकार, द्वेश, राग, वायटपण. जेजू, हे म्हजेतान पयस कर. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुजी काकूत म्हजें देवय, तुजी दैवी सकल म्हजें वळणू दी. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. जेजू, आयचे दिसा म्हाका खालतो कर, म्हाका खालतो कर. कोणा लागीं हांव उलयना तेंचेर उलोवंक, द्वेश आसल्या थंय समाधान हाडूंक म्हाका योग्य कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागताय. गायनांत भाग घेवन जेजू अर्घा घेवन खालते भोळे तुम्ही जाया, म्हाका सांच तुमी दिया, सांच तुम्ही दिया. बेल्यांचे पाय मोगान धुया, दुर्बळ्यांक सेवा दिया, दुर्बळ्यांक सेवा दिया. खालते बळी तुमी जाया, खालते भोळे तुम्ही जाया, खालती बळी जावं कृपाने बोळ्या सम्या तुझे साक्षीदार जिव आमकां आदार तुझ्या आज्ञान आमकां पळय सगळ्या वायट तो निवार जेजू तुझ्या लागीं परत करूं येता म्हाका सम्या तुवें केलाय तसो, सम्या तुवें केलोय तसो. सेवा सम्या आदार प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज निमाणोस ब्रेस्तर जावन आसा. भो आपुरबायेन सांजेच्या मिसाच्या बलिदान सेरेमनीत हांवें भाग घेवया. तसोच तो जेजून आमकां सांगला, जशें हांवें तुमचो मोग केला तशेंच तुमी करा. आज हो कायदो आमी पाळया, एकामेकाच्या सेवाक जावन आमी जियोवया. परत 4 टेस्टिमनी आसा. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. फाल्यां निमाणो शुक्रार जावन आसा. एक्झॅक्टली 3 वरां दैवीक काकूचोय 13 नोवेना आनी फादर ह्युबर्ट आमच्या बॉम्बेंत तो डिवायन मस्तीचो इन्चार्ज जावन आसा. तो फाल्यां सुरवात करतलो आनी 9 दीस सुखान आसतना ह्या नोवेनाक आमी जणेकले भाग घेवया. आमेन. म्हजें नांव शांती. हांव दुबयतून उलयतां. म्हज्या मम्मीची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. आमी आमची मम्मीक विजीट विजा काडली. सो ती PCR टेस्ट करूंक येताना तिचे रिपोर्ट पॉझिटिव्ह म्हणून येयल्ले. सो आमी मस्त कांगाल जाल्यांक कालें करचें म्हणून आमकां समजोना. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर करून ताल्ल्या. सो आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी पेटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी दाळे ते रिपीट करताल्या. विदीन 15 डेजांत आमची मम्मी दुबय बऱ्या तरान येवन पावली. हांव म्हज्या काळजांत धन्य देवाक अर्गां पेटयतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव अनिता उलयतां मँगलोरतान. साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक कंटिन्युअस 5 दिसां म्हणसर ताप आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलो. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. साम चॅप्टर 121 वर्स 2 आनी 3. हांवें हे वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट केलो. 5व्या दिसा दनपारां म्हज्या पुताचे ताप संपूर्ण रितीर गूण जालो. खंडितान हांव आस्पत्रेकी व्हरूंक ना, कित्याक म्हाका जेजूच्या उतरांनी भरवोस आनी पातयणी आहले की खंडितान जेजूचेच उतरांनी म्हजो पूत संपूर्ण रितीर गूण जाता म्हूण. हें एक जावन आसा अजाप म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत. हांव धन्य जेजूक अर्गां म्हणटां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाक तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. जेजूच्या पवित्र रक्तांत म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण रितीर गूण जायशे केल्या खातीर हांव तुका प्रत्येक रितीर अर्गां सांगतां जेजू. तशेंच प्रत्येक रितीर हांव ब्रदर प्रकाश तशेंच ताचे प्रेयर ग्रूप टीम मेंबर्सांक हांव थँक्यू म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड जीसस. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव बिना. म्हजें शिकप जावन 4 वर्सां जाल्यार हांव शिकिल्लें शिकपाक आनी म्हाका जाय आसलें काम मेळनासलें. कितलें ट्राय केल्यार म्हाका काम जायनासलें. एक दीस म्हज्या पप्पान मागणेच्या विशयान आनी ब्रदर प्रकाशाच्या विशयान सांगतना
म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान तें आयकून म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी केद्दाळी रिपीट करूंक सांगिल्लें. हांव केद्दाळी तें रिपीट करनासताली. आतां म्हाका एक बरे कंपनीन आनी हांव काल शिकिल्लें की तेंच काम आतां म्हाका मेळ्ळां. हाका कारण जाल्ल्या देवाक हांव अर्गां भेटयतां. थँक्यू जिजस एंड प्रेज द लॉर्ड. आनी तशेंच म्हजे बसत मागिल्ले ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू, प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. म्हजें नांव लिल्ली, मँगलोरतान उलयतां. पयलें हांव देवाक अर्गां दितां. ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका 2 वर्सां काम नासलें. म्हज्या पुतान प्रकाश ब्रदर आपोणकर सांगलें. ताणें ताका इसाया प्रवदा 40:5 2-3 वळी वाचूंक सांगलें. आमी वाचलेल्यो. हांव सकाळीं दनपारां संजेर मागणें पळयतालीं. म्हजो पूत डिसेंबर 11 तारखेर विजिटींग विजाचेर दुबय गेल्लो. ताका ह्या म्हयन्याच्या 2 तारखेर काम मेळ्ळें. देखून हांव जेजूक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर. जेजून साबार मस्त उपकार केल्यात. जावं ताका अर्गां आनी होगळाप. ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या कुटुंबाक, ताच्या टिमाक आनी सर पाद्रपांक मस्त थँक्स आनी तांचे खातीर मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया.